रशिया युक्रेन मदीं आजूनय खर युद्ध चलता। युद्धांत आतां मेरेन 198 लोक सोंपल्यात। युक्रेनान मात लढो दिवपाचो बंद केल्लो ना। आयज युद्धाचो तिसरो दीस, मात मरणां थांबनात। रशियेचे युक्रेनाचेर हल्ले चालूच दवरल्यात। 1115 लोकांक ह्या युद्धांत मार लागला, हातूंत 33 भुरगीं आसात। रशिया युक्रेनाची राजधानी कीव्हचेर ताबो घेवपाक पुराय तांकेन फुडें सरला। शेनवारा सेगीत तिसऱ्या दिसा रशियन युक्रेनाचेर हल्ले चालूच दवरले। राजधानी किवात फातोडेर 7 व्हडले स्फोट जाले, देखून लोकांनी घरान, भुयारी मार्ग आणि जमनी पोना आसरो घेतलो। खाणा जेवणाच्या तशेंच गरजेच्या वस्तूंचो प्रचंड तुटवडो निर्माण जाला। युक्रेना आड पुकारिल्ल्या युद्धात रशियेच्या सैनिकांनी 30 वरां भितर राजधानी किवात प्रवेश करून जगाक अजापाचो धक्को दिलो। युक्रेनाच्या सैनिकांक रशियेच्या सगळ्यात घातक सैनिकांच्या आव्हानाक तोंड दिवचे पडटा। देखून युक्रेन ह्या युद्धात फाटी पडिल्ल्याचे दिसून येता। युक्रेना आड जैत मेळोवपाची जापसालदारकी रशियेन स्पेसनाजाच्या स्पेशल कमांडो पगडा कडेन दिल्या। युद्ध चालू जाल्ल्या दिसा सावन आतां मेरेन रशियेन युक्रेनाचेर 203 हल्ले केल्यात। ह्या हल्ल्यात युक्रेनाचे व्हडा प्रमाणात लुकसाण जाला। मनीसहानी जाल्याच ते भायर अर्थीक लुकसाणय जाला। रशियेन दर्या, हवाई मार्ग आणि जमनी वयल्यान युक्रेनाचेर हल्ले करून युक्रेनाक हात टेकपाक मजबूर केला। दुसरे वटेन अमेरिकेन रशियेचेर घातिल्ल्या निर्बंधाक भारतान तेंको दिल्ल्यान रशिया बरोच चाळवला। ह्या निर्बंधांक आव्हान दितना रशियेच्या स्पेस स्टेशनाच्या मुखेल्यान 5 लाख टनांचे आंतरराष्ट्रीय स्पेस स्टेशन भारताचेर पाडपाची धमकीच दिल्या, पूण नासान हे शक्य नाशिल्ल्याचे स्पष्ट केले। ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही।